मुखेल वोल बिरातीन नियालक आधार। एक तरणाटो आपल्या लागीं नवी मोटर गाडी ना म्हूण कॉलेजीक वचूंक सोदिना, कारण ताचे इश्ट ताची फकाणां कोत्ताले। हे बिरातीन तो जियेतालो, पूण जेन्ना तो एका पांय नाशिल्ल्या तरणाट्याक पळयता तेन्ना ताची भिरांत नाच जाता। जेजू मेल्या उपरांत शीस बिरातीन जियेताले, ताका धरून बोडखणींत घालतले म्हूण ते भियेताले। जेजू मेलो आनी आतां कितें करचें तें तांकां कळो नासलें। असल्या वेळार जेजू तांचे मदें येवन तांकां शांती दिता, कुरपेन बोत्ता आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तांची भिरांत पयस कोत्ता। आमी आयज बिरातीन जियेता। सुदारप आमच्या समाजांत जायते सुदारप जाता। आमी तें मानून घेनात आनी आदले घेवन आसात, आनी ह्या वरवीं जायते बरे सूख विबाडटात। एकसुरपण घोराब्यांत भुरगीं जावं वाडलोलीं आपल्या वावरांत गुल्ल आसतात, एकामेकाक वेळ दिनात, अशें जिवीत एकसुरपणान सारतात। भायर रावप आमचें चिंतप, न्हेसप, वागप, आमचें उलोवप वो चलप समाजा सारकें जायना जाल्यार आमी रोखडीच दुसऱ्यांक भायर रावता, वायट वो दूख जाता। वायट वो दूख हे जिविताचे भाग म्हूण वळखून घेवन गरजेचें। असली आनी जायती भिरांत आमकां आसा, ताचेर जैत व्हरून एक कुरपेचें जिवीत जियेतल्या म्हूण निचेव करुया। म्हजो थाराव म्हज्या जिवितांतली एक तरी भिरांत आयज नपयत करून कुरपेन जिवंक वावुरतलें।